बेतुलवाडो आगोंद हांगा हालीं बिबट्यांचो वावर वाडिल्ल्यान लोकां मदीं भिरांतीचें वातावरण पातळ्ळां। गांवांतल्या सुण्यांक खावपाचो यत्न हे बिबटे करतात। फाटल्या आयतारा फांतोडेर ह्या बिबट्यांनी आगोंद हांगच्या एका घरांतल्या सुण्याक धरपाचो यत्न केलो। ही घडणूक सीसीटीव्हीत चित्रीत जाल्या। पाळिल्लो सुणो डॉग हावजान आशिल्ल्यान आनी बिबट्याक पळोवन तो नेटान भोंकपाक लागिल्ल्यान बिबट्याचे तावडीक मेळ्ळो ना। हांगा ताचें कांय चलना तें पळोवन दोनूय बिबटे रस्त्यान चलत फुडें गेले आनी दुसऱ्या सुण्या कोंबड्यांचेर हल्लो करपाचो यत्न करपाक लागले। हे बिबटे रातभर लोकांच्या वरांड्यात विसव घेता आनी फांतोडेर रानांत वतात हें कांय लोकांनी पळयलां। बिबटे लोकांचेर हल्लो करपाची शक्यताय आशिल्ल्यान ताचो बंदोबस्त करपाची मागणी गांवच्या लोकांनी राना खात्या कडेन केल्या।